Welcome to HCN Evening News Bulletin with me, Clarissa Camelo. Let's take a look at the top stories for today. Now, there is a new twist to the mysterious death case of Siddhi Naik. On Thursday, father of Siddhi Naik, Siddesh Naik, has lodged an official murder complaint at the Kalangut police station, alleging it's not a suicide but a murder. As per post-mortem report, her stomach was empty, which means there was no water in her stomach. Then how did she drown? He questioned. Entire Goa was shocked listening to the Siddhi Naik's mysterious death case. Now the father has filed and lodged the official murder complaint at the Kalangut police station alleging it's not a suicide but a murder. The father also said that he was shocked to see the images of the daughter body going viral on social media. He said that if I had seen these pictures before, then I would file a murder complaint much before, not now. In his official complaint, the father mentioned, I had not seen this dead body, on the beach, but I had identified it as being of my daughter, Miss Siddhi Naik. After being shifted to the GMC morgue Bambali by the police, the moment I realized that my daughter is dead, I went in shock and hence could not track any doubt of a foul play against in the death of my daughter, even though I noticed that there were no clothes on her body. Complaint highlights. How is it a drowning case? As per post-mortem report, her stomach was empty, sand particles present beyond vocal cords. Means she did not drown in deep sea. Siddhi didn't know how to swim. If she drowned, she would have swallowed water and her stomach wouldn't be empty. Now, as per the reports, there were three injuries mentioned shown on the body in the form of bruises. Since no deep bruises, they are not caused by hit hard on the rock. It is possible of if someone forcefully holds another person tight by his or her hands. Also, there is no much scratches. Otherwise, it heard to be said that she is caused to a person accidentally by hitting the rocks while drowning in water. Finally, the father wrote in the complaint, therefore I lodge a complaint at your police station, Kalangut, that an unknown person or persons has or have murdered my daughter, Miss Siddhi Naik, by forcefully drowning her in shallow beach sea water, which means of holding her in such position to cover mouth and nostril till she dies of drowning in water. Now later this evening, the father of the victim, Siddhi Naik, met women activist Auda Vegas. Auda spoke to HCN on this case. Have a look. बॉडी मेल्ट येतना बापायक जे वेळार कॉन्टेक्ट केलो ते वेळार GMCन गेले ते वेळार ते कळ्ळें ना की आपूण कितें करता आनी कितें ना तें कारण ते शॉक हे स्टेटीन आशिल्ले काल तांकां पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट मेळ्ळा पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट स्टडी करतकीर आमकां दिसून आयलां की थोड्यो गोश्टी आसात तातूंत आनी पयलें सुद्दां दिसलें की बॉडी विदावट क्लोथ इज नॉट पॉसिबल सुसायड जायना हें आमकां दिसलें आनी आमी उलयलीं बी ताचेर पूण आतां हो स्टडी करतकीर आमकां दिसलें की तें पोजिशन पळय आसा ताचें तें अशें आसा फ्लॅट आसा म्हणटरीच आनी मार्क्स आसा फाटीर आनी अकॉर्डिंग टू मेडिकल ओपिनियन मार्क फाटीर आसा म्हणजे शी शूड हॅव बीन फ्लोटींग ऑन द बॉडी बॅक आनी ते दोन फावटी म्हणटा मेडिकल ओपिनियन इज दॅट ते टर्न केला म्हणजे परत डावट कन्फर्म जाता दुसरो म्हणजे ताचें उदक ना चडशें अशें दिसता की ताका शॅलो उदकान सॉल्टेड वॉटरान बुडोवन मारला त्या भायर तेचे बॉडीचेर मार्क्स फिंगर मार्क्स आसा आनी ते फिंगर मार्क्स आयल्या पोस्टमॉर्टम रिपोर्टान आनी हें सगळें पळयतरीच कन्फर्म जालें बापाय की खरेंच आपूण पळय दुबाव खातालो आतां मागीर बोवाड जावपा लागलो सोशल एक्टिविस्ट बोवाड करपा लागले समाज उठली त्या वेळार बापायक दिसलें की आपूण पयलें पळय सांगलां की आपलो दुबाव ना म्हूण हें खरें न्ही आतां आपणें चवकशी मागपा जाय इन्वेस्टिगेट माय डॉटर्स डेथ एज मर्डर म्हूण आज ताणें वचून एक अपील केल्या पुलिसे कडेन की तुमी चवकशी आतां मर्डर म्हणून करात आनी ताका पळय कोणें कोणें कॉन्टेक्ट केला ताका खंयच्यान व्हेलें कितें केलें कांय पत्तो ना आनी परत आमी सांगत आसात की कपडे काडून आज पर्यंत सायंटिफिकली खंय ना की आनी ताका पेंवपा येना म्हणजे ते कपडे काडून वचचें ना
तर पॅन्टीच कशी उरली आनी पॅन्टी इलास्टीक ती वतली आशिल्ली म्हणून पुलिसेक परत आमी रिक्वेस्ट केला की कन्सिडर इट मर्डर अँड इन्व्हेस्टिगेट इट एज अ मर्डर. Today, in this heart touching story, we will show how one Goan helped a Russian tourist who was homeless for months and was sleeping on the streets of Mapsa with nothing. He had no money, no food to eat, no shelter, and no valid visa to return back. Now, the youth from Anjuna, Ramesh Bovi, has provided this Russian with food, clothing, and shelter. He is working for his visa return back to Russia. This is a heart-touching story of how one Goan boy, that's Ramesh Bovi from Anjuna, became a good Samaritan and helped one stranded Russian national in Goa with no food and shelter. The 28-year-old Russian Mikhail was found sleeping on the footpath at Mapsa for several months now. He was here, living on the footpath without food, clothing, or shelter. He was stuck here, having no visa to go back home and no money even to return back and buy food. Ramesh came to his rescue and Ramesh spoke to the media of how he met Mikhail. हांव जेवपाक पावलो ट्रॅव्हल आहा फोटा कडेन पळय जेवपाक वयतालो थंयसर तर हांवें थंयसर तावकुळे बीन आसा हें आहा कितें म्हणटा तेरे तावकुळे बीन जंगल कशें आहा थंयसर सो कोणशान एक साकान एक कोण न्हिदलेलो म्हणजे डेड बॉडी हांव सांगलो डेड बॉडी आतां हांवें ताका उलो घातलो तो उठान उरलो हांव पुलिशेक आपोवपाक तितक्यान तो उठलो थंयसर पळयतालो तो एक रशियन तो नागरीक तो रशियन थंय मागीर तो पयलीं हांव उलयलो तेजे कडेन पळयतालो मागीर तो सांगपाक लागलो आवय वांगडा येयल्लो खंय हांगासर तो एक वर्स नियरली 1 year जालें तो हांगासर आसा आनी बाकीचें हांव न्हू तो कितें घेतालो कितें ना तो तेजे कडेन कांयच नासलें एक पावाचेर कितें आसलो त्या दिसा उबो खाल्लेलो कोण पाव दिल्लो एक कोणी. Now Ramesh is trying in helping the Russian with visa and tickets to make his journey back to Russia. Watch to what he has to say. म्हाज्या वांगडा आहा मिखायल हॅलो आनी आतां ताका आमी एक्चुली तुमी हांगा पळोवंक शकता फाटल्यान जंगल कशें हांगासर हांगा न्हिदतालो पळय तो ओके ताका आयज आमी शिफ्ट करता विथ द हेल्प ऑफ एकटो एंजल्स म्हणूंक शकता तुमी तेजें नांव ते सांगलां हांवें सांगा नाका अमर अकबर एंथनी म्हणटा तेका सांगलां लास्ट टायम हांवें सांगलेलें तेजें नांव अमर अकबर एंथनी आनी आयज ताका कलंगूट शिफ्ट करता प्रॉपर हेचेर रावपा हायजिनीक हेचें नाजाल्यार हांगासर पळय हालत तेजी जंगलान ताका रावचें पडटलें ओके आनी हांवें ताका शिफ्ट करता आनी तो हॅप्पी आहा यू आर हॅप्पी नो मुवींग फ्रॉम हियर ओके Thank you so much. या Better. better Yes, today как good news coming. yeah good news feeling Yes, positive I'm too much happy coming, today you smiling also Yeah, I starting Okay. now normal. normal little bit slowly Before medicine, tired too much. okay Not understand. Now feeling good yes. As per report, cases are rising, especially violence against women in the state. Now, the Goa State Commission for Women has set up a committee which has 3 advocates to hear and dispose the pending cases. Speaking to media, the officials with the commission said that the number of cases has not declined and that approximately around 15 to 20 cases are registered with the commission every month. Violence against women are on rise in the state. Goa nearly reports 20 cases per month. Now speaking to media, the official of the commission said the number of cases has not declined and that approximately around 15 to 20 cases are registered with the commission every month. Watch. सप्टेंबरान चार्ज घेतलो तेन्ना अशें दिसून आयलें की पेंडींग केसीस खूब आसा म्हणजे सादारण 9 महिने कोर्टाक पासून नाशिल्ले कारणान हियरींग जायनाशिल्लें आनी केसीस सादारण एक 250-300 केसीस आमचे कडेन पेंडींग आशिल्ल्यो आनी हांवें चार्ज घेतल्या नंतर अशें दिसून आयलें की लोक परत फोन करताले की बाबा खंय पावले आमचे कितें मॅटर आनी त्यामुळे आमी अशें डिसायड केलें की एकठांय आमकां ती सब कमिटी अपॉयंट करपाक गावता ती पयलीं घेवपाची अपॉयंट करपाची आनी ह्यो ज्यो पेंडींग केसीस आसा म्हणजे प्रायोरिटी दिवन म्हणजे जो फोन करता ताका पयलीं आपोवन अशें करून आमी त्यो सॉल्व करपाचो डिसिजन घेतलें म्हणजे बोर्ड कमिटीन आमचें डिसिजन घेतलें आनी अशें आमी एक सादारण 3 लॉयरांची एक कमिटी आतां स्थापन केल्ली आसा म्हणजे फाटल्या म्हयन्याच्यानूच ती रेगुलर तांचे हियरींग सुरू जाल्लें आसा
आमी 3 लॉयर घेतिल्ले आसा आमच्या कमिटीन. एक म्हणजे ॲडवोकेट सुलेखा शेटये, नंतर ॲडवोकेट सोनिया दाबोलकर आणि ॲडवोकेट प्रियंका आवालो. ही तिगांय आमचे कडेन आतां कंटिन्युअसली येतात. विकली एक दीस आमी हियरींग घेता. तांच्या खातीर स्पेशल एक हियरींग म्हणजे ज्यो कॉम्प्लिकेटेड केसीस आसतात त्यो आमी त्या दिसा दवरता. आनी बाकीचे आसता आमी हियरींग त्यो नॉर्मल साद्यो केसीस आसतात त्यो आमी विकली 2 दीस घेता, म्हणजे मंगळार आनी बिरेस्तार. अशें करून आमी विकली म्हणटा तश्यो 14 ते 15 केसीस हँडल करता आतां. ह्या म्हयन्याच्यान सुरू जाली आमचे कडेन. म्हणजे ज्यो फुडल्या एक 4 म्हयन्याच्या टार्गेटान आमी आसा तितल्यो पेंडींग केसीस चालीक लावपाचें टार्गेट आसा आमचें. ओके. आतां सद्याच्या एका स्थितीन तुमकां कितले केसीस येता तुमच्या उमेश कितले केसीस येता? फाटल्या 4-5 म्हयन्याचो जर डेटा काडलो जाल्यार 20 ते 22 केसीस इन एन एवरेज आमकां रजिस्टर जाता आमचे कडेन. तातूंतल्यो सादारण 56% अश्यो आसा पर्सेंटेजान काडले आमी जाल्यार डॉमेस्टीक वायलन्साच्यो आसा. आनी ताजेर आमी आतां वर्कआवट करता. म्हणजे डॉमेस्टीक वायलन्स इतले फास्ट वाडत आसा तर ताजेर आमी कितें उपाय करूंक शकता, कितें म्हणजे थोडे कमिटी सुद्दां आनी जाय जाल्यार स्थापन करून थोडे गायडलायन्स जर आमी दिवंक शकली सरकाराक त्या बाबतींत जाल्यार तो एक प्रयत्न आमचो आसतलो फुडें. The Kadamba Transport Corporation has resumed its interstate bus services on 3 major routes, that is Mumbai, Pune, and Bangalore, which was stalled due to COVID-19. A KTC general manager said that the number of buses will increase depending on the response of the passengers. The KTC has imposed a condition on lines with government's assurance in the High Court of Bombay at Goa that only those passengers with both doses of antigen COVID-19 vaccine will be permitted to use the interstate bus services. It's a good news for the KTC bus operators and also users, as the KTC has begun and resumed its interstate bus services on 3 major routes, that is Mumbai, Pune and Bangalore, but with some conditions. आमी 1 सप्टेंबराच्यान मुंबय, मागीर पुना आणि बेंगलोर ह्या 3 रुटांचेर बसी चालू केल्या. आणि शॉर्टली आमी मैसूर रुटाकूय बस चालू करतले फ्रॉम 10th ऑफ सप्टेंबर. पयलीं आमी कदंबा महामंडळाच्यो कर्नाटका आणि महाराष्ट्रा म्हणून 94 बसी ऑपरेट करताले. कोविड ब्रेकडावनाक लॉकडावनाक लागून आमच्यो बसी सगळ्यो कॅन्सल करच्यो पडल्यो. मदीं आमी चालू केल्यो पूण पॅसेंजर लोड फॅक्टर वॉज नॉट टू द मार्क. आतां मी कारवार 5 बसी इलेक्ट्रीक बसी चालू केल्या. पुना बस चालू केल्या. काल आमची पुना स्लीपर बस केल्ली आसा. बॉम्बे आमी बुकींग चालू केल्लें पूण बुकिंगाचो व्हडलोसो रिस्पॉन्स मेळना. पूण येवपाक काल 25 पॅसेंजर बूक जाले. बॉम्बे, पुना आणि बेंगलोर अश्यो म्हणून 6 बसी आणि 7 बसीज वी आर ऑपरेटिंग ऑन बेळगांव रूट, प्लस 5 बसीज वी आर ऑपरेटिंग ऑन कारवार रूट. दोज आर इलेक्ट्रीक बसीस. कारण तांचे दिसाक 200-250 किलोमिटर चलपाक जाय. सो कारवार आमकां रिस्पॉन्सूय बरो मेळटा आणि वी कॅन ऑपरेट एट 220 किलोमिटर्स. आसा महाराष्ट्राचो रूल आसा की 2 वॅक्सिनेशन जर घेतलेले आसा जाल्यार तांकां एंटिजन्सी टेस्ट घेवपाची गरज ना आणि दे अलाव अस टू ऑपरेट द व्हेकल. सो आमी ते टिकेटीचेरूच हें घातलेलें आसा की तांणी ते घेवपाक जाय नाल्यार एंटिजन्सी टेस्ट करूनच बसीन चडचें पडटलें तांणी, which they have to do prior to the boarding the bus. The Kortalim Panchayat takes resolution against moving village into new Zuarinagar police station. Panch members are upset over resolution for market auction notice without taking members in confidence. Now the members of Kortalim Panchayat stated that the Panchayat body has taken a resolution that the Kortalim village should not be included under the jurisdiction of the new proposed police station at Zuarinagar. Kortalim Panchayat has taken resolution against moving the village into New Zuarinagar police station. They say it's too far. I know why they said this. पुलीस स्टेशना वयर म्हाका सांगूं येता की काल एक मिटींग जाल्या DYSP ऑफिसां आणि गांवची वडिलां आपयन येयलोले, दॅट इज सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच. कुट्टाळेचो येयलोलो, वेलसांव येयलोलो, कांसावलीम येयलोलो, सगळे येयलोले विचारपा बाबा तुमकां पुलीस स्टेशन ज्वारीनगर जाय वो नाका.
आणि थिंगा आमचे सरपंचान DYSP कितें सांगलें तें हांव नको, बट आय गॉट द इन्फॉर्मेशन दॅट की ताणें स्टेटमेंट केलें म्हण की रुलींग बॉडी आहा ताका न्यू पुलीस स्टेशन जाय म्हणून. आय डोंट नो हाऊ फार इट इज ट्रू, DYSP खबर आसतली. पूण आमची पंचायतीन जेन्ना मिटींग आसली 3 वरांची आनी आमी व्हिडिओ एक रिप्रेझेंटेशन केलोलें लोकां गेलें की लोकां पुलीस स्टेशन ज्वारीनगर शिफ्ट केलो नाका म्हणून आमगे वेर्नाचें. आमकां वेर्ना आहा तें आम वेर्ना रावपा जाय कित्याक आमकां बोगली पडटा आनी सगळें आमकां इजी जाता. आनी तेन्ना हें रेजोल्युशन जी लेटर जेन्ना मिटींग येयली तेन्ना आमी अशें करून रेजोल्युशन केलें की आमकां वेर्ना रावपा जाय, आमकां ज्वारीनगर वचपा नाका. ज्वारीनगर आमगे MLAन आनी गोवोरमेंटान न्यू पुलीस स्टेशन दिवपा जाता आनी दिवपा जाय तांकां. आमी तेका ओपोज कोन्नाय. पूण आनी पुलीस स्टेशन अपग्रेडेशन करपाक जाय. सो हांव कितें म्हणटा, अपग्रेडेशन करपाकूच जाय. सो आमची जी कुट्टाळे OP आसा ती तुमी अपग्रेड करात, कुट्टाळेच दवरात आनी थी एक PI घालात. तेच भाशेन आमची वेर्ना आतां PI आसा, थी एक DYSP घालात. अपग्रेड करा अशें करून. वी आर नॉट अगेन्स्ट डेव्हलपमेंट. जुवारी तुमकां जर करपाक जाय जुवारी पुलीस स्टेशन हाडात, जुवारी एक PI घालात. पूण आमचे जे लोक आसात तांकां तुमी जुवारी कुट्टाळकारांक काडून जुवारी पुलीस स्टेशना अंडर घालनाकात. तरी तुमकां घालन दिसता जाल्यार आमी म्हज्याहून खूब सिनियर लोक आसा, जायते ज्ञानी लोक आसा, एक ग्रामसभा घेयात आनी लोकांचे व्ह्यूज घेयात आनी मागीर घालात. The Mapsa Municipal Council has decided to install CCTV cameras at several places, especially at the prime places during the Ganesh festival. Special arrangements and plans are also out for the Chaturthi Bazaar and emulsion of Ganesh idols at River Tar and other prominent places. The Mapsa Municipal Council has decided to install CCTV cameras at several places. Special arrangements are put in place, especially for the Chaturthi Bazaar and the Ganesh festival. आपलो जीव राखून आमकां चवथ साजरी करपाची आसा. चवथ म्हणल्या बरोबर सगळ्यांत व्हडलो सण आमचो गोंयांत तरी आनी सगळे कडेन. म्हणल्यार केसीस वाडले त्या प्रमाणे आमकां अशें लक्ष दिवपाक जाय. सो म्हाजें म्हणणें कशें आसा, आमकां मार्केट म्हणजे म्हापशाचें मार्केट म्हणजे सामकें आवडीचें कशें सगळ्यांचें, सगळ्यो गजाली थंयच्या थंयच मेळटा आनी तशेंच चलतालें इतलीं वर्सां. आतां आमचें म्हणणें आसा की फ्रुट्स आसा पळय, म्हणजे माटयोळेचें सामान जें आसा पळय तेंच आमी शकुंतले कडेन बसपाक दिवपाक पळयता. आनी बाकीचें जें लायटनींग आसा, फर्निचर आसा तें आमी टॅक्सी स्टँडाचेर हाडपाक सोदता. आनी शॉपवाल्यांचें बी म्हणणें आसा की आमकां गिरायक ना, गेल्या वर्सांय आमकां लुकसाण जाल्लें आसा. सो भितर जर तुमी खंयचो तरी बाजार हाडलो जाल्यार मातशें आमकां सगळ्यांक तेचो मातसो फायदो जातलो. पूण कोवीड आसल्या कारणान म्हाका तें मातशें हें दिसतालें की भितर करप योग्य की ना करप. पूण त्या खातीर एकूच तो आयटम आसा पळय तोच आमी भितर व्हेलो आनी तेंय बी कशें जितले घालपाक स्टॉल जाता तितलेच घालतले, ओवर घालचे ना. आतां आमी एक सादारण 14 सुमार अशें एस्टिमेट केल्लो आसा. एक्चुली ते पयलींच्या हितूनूच तशेंच आसलें, 11 कितें आसलें, 13 आसलें आनी आतां आमी 13-14 असो एक सादारण एस्टिमेट केल्लो आसा. सो हांव कितें करता आतां ते बेगीतले बेगीन घालपाक करता. आनी कशें आसा आमकां न्ही सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान स्पेशल फंड्स येता फक्त CC कॅमेरा घालपा खातीर आनी ते फ्री ऑफ कॉस्ट सेंट्रल गव्हर्मेंट घालता. सो ते स्किमीक सुद्दां हांव न रावता, म्हणजे आख्ख्या म्हापशान आमचें ते घालपाचें आसा. कुचेले सायड ते खोर्ले सायड सगळ्याक घालपाचो फुडलो म्हजो विचार आसा. पूण आतां अर्जंट जाय, म्हणजे तुमी पळयता कितल्योश्योच केसीस जाता आनी आमच्या म्युनिसिपाल्टीन तर आसाच, सरावंडींग हांगा आमी लायिल्ले आसा. सो जायत्यो केसीस फाटल्या दिसांनी गाडयो कोणें फोडल्यो बी जाल्यार पुलिसांनी येवन हांगा रिपोर्ट घेवन तेजेर हें केल्लें, पळयलां. सो आतां कशें आसा, हे 14 कॅमेरे आसा पळय ते चवथीच्या पयलीं म्हाका सुरू करपाचें आसा. पूण म्हाका ते इन प्रोसेस वचूंक जाय. ते कावन्सिलर रेजोल्युशन घेवन टेंडर बी काडून त्या प्रमाणे पद्दतीर वचूंक जाय. तार रिवर जो आसा पळय तर तार रिवर आमी बऱ्या पैकी क्लीन करून घेतलेलो आसा आनी म्हणजे क्लीन जाल्लो आसा. उदक भरपूर येता आनी डिविडींग बी जाल्लें आसा बस्तोड्या सायडीन
आनी आमचें बी आतां डिविडींग करपाचें आसा. काल सुद्दां हांव सैमाक मेळून येयल्या. सो डिविडींग आमचें तें बी म्हापशाचो तार रिवराचें जातलें. सो लोकांक गणपती थंय विसर्जन करपाक कांय हरकत ना. The Murmugao Municipal Council, led by market subcommittee members on Thursday, carried out an anti-encroachment drive in Vasco Vegetable Market. The MMC would go ahead and clear the market and keep it free from encroachments, while also stating that the drives would continue and fines would be applied on habitual offenders if required. MMC has decided that it will go ahead and clear the market and keep it free from encroachment, while also citing that drives would continue and fines would be applied on habitual offenders if required. The MMC carried out an anti-encroachment drive at the Vasco Vegetable Market on Thursday. शॉपांचे भायर आनी आपणाचे 2 लायन एक्स्ट्रा लायताय आनी सगळे मॅश कोत्ताय. बरेंच ना चोवपाक, लोकांक चलपाक भोंवपाक प्लेस मेळना, बुरशें दिसता. आतां कमिटीचो चेअरमॅन म्हाका मार्गराज केला म्हणून म्हाजी जबाबदारी हें करपाचें. पूण हांव जबाबदारी घेता आनी हांव कोत्तलो. हांव करून लोकांक दाखयतलो खरेंच कितें कोणेंय मार्केटान करूं त्या भशेन हांव कोत्तलो. कित्याक म्हाका विश्वास आसा, म्हाजी एक उमेद आसा कितेंय लोकांचे तर बरें करपाचें आनी बरें करून दिवपाचें. हांव लोकां कडेन मागता कोण शॉपवाले आहाय तेंचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता ते बरे भशेन रावाय. हांव तुमच्या धंद्यार कोणाचे पोट राडयनाय आनी कोणाचो आमी धंदो बंद करनाय. इन्स्पेक्शनाक म्हणून येयल्ले तर पळयत जाल्यार सगळे एन्क्रोचमेंट खूब वाडलेले आसले. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केला एक सायडीन काडपाक लायला आनी तेंचे डिफिकल्टी तांकां सांग तुमचे कितें डिफिकल्टी तें आमकां सांगा. आमी तेंचे डिफिकल्टी आयकपाक जाय. आमचे सांगलें जायना. तेंचे तांकां डिफिकल्टी कितें आसा तें विचारलें तांकां सांगलें तुमी येवन मेळा आमकां आनी बऱ्या भशेन कितें इशू सॉर्ट आउट करून काबार करया. पब्लिकांक त्रास जावंक दिना. बारीक जनता येता ती हांगा तांकां भोंवपाक वाटना, चलपाक वाटना, गाडये दवरता, पोतये बांदले सगळे सामकें मॅच करून उडयला हांगासर. म्युनिसिपालिटी विचारपाक जाय तेंच्यांनी कशी अरेंजमेंट केल्या ती आमकांय कळपाक जाय. कावन्सिलरांक फाल्यां सकाळीं पब्लिकेन म्हणपाक येना अरे सिस्टम सारकें ना कशी दवरल्या तुमी हांगा माटोळी सावन थंय तशें जावपाक ना. आमकांय कळपाक जाय ती माटोळी आज विचारलेलें हांवें सीपीकूय खबर ना. फाल्यां आमी मिटींग एक आपयल्या कावन्सिलरांची तांकां आमी डिस्कस करतले खंय अरेंजमेंट केल्या कशी केल्या खंय वाट लोकांक त्रास जावपाक जायना हें सगळें पळोवनूच आमी फाल्यां डिसिजन घेतलें. आयज आमी एक ड्रायव्ह घेतला कित्याक लोक आहा पळय शॉपकार जे तेंच्यांनी एनक्रोचमेंट केलेलें भायर रस्त्या भायर म्हणजे जी वाट आहा पळय ती वाटूय ब्लॉक केला. पूण अशें रस्त्यार समज बसले तुमकां जे स्पेस दिला ते स्पेस तुमी ऑक्युपाय करपाचें न्हू आनी एक्स्ट्रा एनक्रोचमेंट करप म्हणजे ते कायद्याच्या भायर आनी म्युनिसिपालिटीन तुमकां जागो दिला त्या जाग्यार तुमी बसपाचें. सो चलपाकूय त्रास जाता लोकांक आनी खूब आडमळी येता लोक बाजाराक येता. सो आमी ते एक ड्रायव्ह केल्ली की बाबा कोण इलिगल एनक्रोचमेंट कोणी केला तांकां काडचें म्हणून. ही ड्रायव्ह आतां सदांच आसतली. And now we end this bulletin with the cartoon of the day image. Well, that's all we have in today's news bulletin. For more news and updates, please do subscribe to our YouTube channel at HCN Goa. Stay alerted by following us on Twitter and Facebook at Oheraldo. Until then, goodbye and take care.